सराच्या माध्यमांतल्यान जे श्रमदानाच्या माध्यमांतल्यान जे काम सुरू जालें तातूंतल्यान जर आमी तांचे व्हिडिओ पळयतालीं, जी भुरगीं ज्यो बायलो जे कांयच करपाक शकना, जे खरीच गरीब आसा, म्हाका याद आसा बिल्लाजी आयिल्ले त्या टायमार त्या कार्यक्रमाक हांव हजर आशिल्लें आनी त्या टायमार त्यो बायलो येवन जेन्ना पळय ती चावी घेताल्यो तेन्ना तांच्या दोळ्यांतल्यान येवपी आनंदाश्रू आसा पळय तें पळोवन अशें दिसलें की सरान खरेंच खूब बरें काम केल्लें आसा आनी हाज्या मोठो आशिर्वाद देवाचो आनी कांयच ना. सरांनी तर उदाहरण दिता आसतना सांगलें, आपल्या एक्सिडेंटाचें उदाहरण दिलें. खरेंच एक्सिडेंट जाल्या टायमार म्हाका दिसता ती गाडी जर पळयली जाल्यार बरेंच ताका डॅमेज जाल्लें आनी सर रोखडेच परत थंय कार्यक्रमाकूय पावले. आमी सगळीं सराची वाट पळयतालीं, सर कार्यक्रमाकूय पावले आनी कार्यक्रम सोंपल्या नंतर आमकां कळ्ळें की त्या गाडयेक एक्सिडेंट जाल्लो म्हणून. म्हणजे हे जर सराक एक सुद्दां असो खर्च पडनासतना सर तातूंतल्यान भायर सरले, ते खरीच दैवी शक्ती म्हणूं येता. आनी ते दैवी शक्ती म्हणजे तरी कितें, सगळ्या समाजांतलो म्हणजे लोकांचो जो बरो आशिर्वाद आसता तोच आशिर्वाद सराच्या फाटल्यान आसा म्हणून सर तातूंतल्यान भायर सरले. हांव चड उलोवचें ना, पूण आमी म्हणटात की कोणीय काम करपाक फुडें सरलें की ताच्या फाटल्यान बॅकींग आसता. सर आज इतलें बरें काम करता आनी तांच्या फाटल्यान तांकां सपोर्ट करपी सविता आसतलें. ताजें सदांच म्हाका दिसता केन्नाय पयलें म्हाका सर जरी टायम कित्याकूय दिवपाक शकलो ना जाल्यार सुद्दां ताजें तोंड हांसरें आसता. म्हणजे घरान जेन्ना बायलांक कितलेंय काम करून आयलें ताजे नंतर जर आमी घरान येतकर एक हांसरें तोंड पळयलें की आपल्याला दिसभराचो क्षीण जो आसता तो पयस वता. आनी तेंच खरें सराचें म्हाका दिसता कारण आसा की सर तितल्याच उमेदीन तितल्याच हिरिरीन दुसऱ्या दिसा परत तें काम करपाक फुडें सरता. हांव देवा कडेन मागतां की तांकां तें काम करपाक उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें आनी सरान आज ह्या कार्यक्रमाचो एक भाग म्हणून आमकां भितर सामील करून घेतलो त्या बद्दल हांव सराचे आभार मानतां. आमकां जमता तसो आमचो खारीचो वांटो निश्चित तुमच्या कार्यक्रमाक दितलीं, हातूंत मात सुद्दां दुबाव ना. सगळ्यांक देव बरें करूं.